सुरुवातीक गायन करूया 810 पेज नंबर 5. देवा मुखार उबो रावच्या आमची मोदल्या फावो कोणा फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे अन पुताचे अन पवित्र आत्म्यांचे नावें आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमचे सव्य आसूं. देवा मुखार उबो रावच्या के बाग आमकां फावो जाल्ले खातीर आमी आर्गां दितना सबार पावटी देव आमकां दाखयता ती वाट आमी धरूंक चुकलेल्या खातीर जेजू आमचो सोडवंडा तो सोमी म्हूण ओळखूंक आमी जायती पावटी पावलां मारूंक फाटीं रावलेल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोदपुरविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान चालून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांगवार मारीक सगल्या देवतांनीक भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia kaklutko, Sonia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, Sonia kaklutko. Soumia kaglutko. प्रार्थुया मागुया आमचे एक एकल्याच्या गरजां खातीर जाणें आपणा पासत मागोंक लायलां तांचे खातीर मागता. काजराचो दीस जल्म दीस पाळटेल्यांचेर पिडेन दुयेंत आसलेल्या खातीर आमी मागुया. मागोंक लायलां संपलेल्या जुजा गोस्तीन देसा देवान ताका सासणीक शांती दिवं. तशें कोस्तांस्यो वाज आपलो जल्म दीस पाळटा ताचेर शुभाम आशिर्वाद आनी आमची मागणी बापाशी दवरुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुका मानतात तसल्योच कोदन्यो करूंक जावं आमचे काळजाचे ओत्रेक आज सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बायगोन पावलो गालेस्कारान बरयलेले चिटी वेले वाचप. बा भयणानो आब्रामाक दोग पूत आसले म्हूण बरयलेलें आसा. एक चाकोन्नेचो आनी दुसरो स्वादीन बायलेचो. पूण चाकोन्नेचो तो सोयंब्याचे चाली पोरमोणे जल्मल्लो आनी स्वादीन आसलेले तिचो एक बासावणे उद्देशी जल्मल्लो. वोपार घालून हे घडणेची खबर सांगल्या ते बायलो 2 करोराचे रुपकार एकली सिनाय दोंगरावेली ती गुलामपणाक भुरग्यांक जल्माक हाडटा. ती हागार पूण वयर आसा ते जेरुजल्या आपल्या सत्तेची आमची आवय ती. तर बरयलेलें आसा तें अशें संतोश बरीच जा वांजडी वस्तोरे
भुरगीं बाळ नासलोले बालोंतराचे दुखी बोगूंक नासलोले कुशालकायेन उडयो मार आनी तुजो ताळो उबार तोर सांडलोले बायलेक ओगलीं भुरगीं गोव आसलोले तिचे पोरोस उणी म्हणटोच भावा भयणांनो आमी चाकोनेची भुरगीं न्हय बोगोर स्वादीन बायलेची आतां आमचे सत्तेची जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडयल्यांत गोठ रावात आनी नव्यान गुलामपणाचे झूम तुमचेर घेयनाकात देवाचें उतोरें देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब आतां आनी सदांकाल सोरेस्पराचें नांव उचीत जावं आतां आनी सदांकाल सोरेस्पराचें नांव उचीत जावं सोरेस्पराची सेवा न्हू वाखाणणी करात सोरेस्पराचे नांवांची स्तुती करात आतां आनी सदांकाल सोरेस्पराचें नांव उचीत जावं जबाब आतां आनी सदांकाल सोरेस्पराचें नांव उचीत जावं उदेंतीन तान अस्तोमे ते पोरी सोरेस्पराचे नांवां उचीत जावं सगळ्या राष्ट्रा वयर सोरेस्पोर मोळबा वयर ताची मोहिमा जबाब आतां आनी सदांकाल सोरेस्पराचें नांव उचीत जावं सोरेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा आपले उंच सोदरेत तो चोडून बसला उंच तान वयर वडो घालूंक तो पळयता स्वर्गार आनी पृथ्वीचे नदर मारता कालत्यांक तो धुळींतलो उबारता दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा जबाब आतां आनी सदांकाल सोरेस्पराचें नांव उचीत जावं उद्गार Soresporak zui zui Soresporak zui zui Soresporak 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 zui zui आयज तरी सोरेस्पराचो ताळो तुमी आयकात तुमची काळजां दारून करूं नाकात Soresporak zui zui Soresporak zui zui Soresporak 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 zui zui सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं लुका पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान मोहिमा तुका सोम्या लोकांची उत्पन्न जेजू भोंवतणी वाडत वेताली तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें ही खरेंच नश्टी पिडका ती एक कुणा मागता पूण जोनासाची कुणें बगत दुसरी कुणा तिका मेळची ना निनेवेच्या लोकांक जोनास एक कुणा जावन गेलो तसोच मनशाचो पूत हे पिडकेक एक कुणा जातलो दोकिनीची राणी जोडटेच्या दिसाक हे पिडके बरोबर उठटेली आनी हिंचेर कास्तीचें फर्मोण मारतली कित्याक ती प्रितुमेंचे शिमेंतावन सोलोमावांची जाणवां आयकूंक आयली पूण पळयात सोलोमा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा निनेवेचो लोक जोडटेच्या दिसाक हे पिडके बरोबर उठटलो आनी हिचेर कास्तीचें फर्मोण मारतलो कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून ताणें प्राचित केलें पूण पळयात जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता मोगाळ बाबणीदो आमकां कोणाकूच गुलामपणान जियेल्ली नाकात बॉन्डेज आमी म्हणटा कोणाच्या
आतां काल जेल्ली आमकां नाका जाय ती पावटी आमकां सुटका जाय फ्रिडम. आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयता पयल्या भाग्यवंत पावलो गालेस्कारांक बरोवन हे चिटीन हो संदेश दिता. आमी सुटकेचीं भुरगीं, आमकां सुटका मेवलेलीं भुरगीं आनीक हें सुटकेचें जिवीत जिवंक भाग्यवंत पावलो आमकां आपयता. म्हणटच आमकां बावतिजमांतल्यान क्रिस्तांवांक जेजूची पाटलावदारांक बावतिजमांतल्यान ही आमकां मूळ पातकांतली आमकां सोडयल्यान कुरपेचें जिवीत आमकां मेवलां. तर असलें सुटकेचें जिवीत म्हळ्यार देवाची येवजणे पोरमणें जियेल्लें जिवीत आमी मागुया. तशेंच आयज आमी जबाब दिला काय बरो, आतां आनी सदांकाळ सर्वेश्वराचें नांव उच्चीत जावं. जितलो देवाक आमी वाकणटाव तितली आमकांच आमी आशिर्वाद घेता. हें आमी मिसान जायते फावटी प्रार्थना आहा वाकाणणेचें महास्तुती तितून आमकां मेवता. तर जितलें आमी वाकाणटा तितलें आमकां अदीक आशिर्वाद मेवता हें उडकून देवाची तुस्त करुया. आनी आयच्या शिवोट्ट मनान आमकां जेजू ह्या इस्रायल पोजेक जशें तो ताणें मानून ताका ना घेतलो तेका ती दुखी वन जालो ते भाशेन घोडये आतांच्या काळार जेजू स्वामी, जेजू म्हजो देव हें ओळखूंक घोडये आमी जायते फावटी फाटीं रावता. आतां जेजू हिंगा म्हणटा जॉनासाची कोणें बोगोर दुसरी कुणां तुमकां मेळची ना. जॉनास कसली कुणां जावन गेली काय? सायन जावन गेली निनेवेच्या शारान. ह्या आसिरीचें कॅपिटल आहलें. हे लोकांक नॉन ज्युईश ती जुदेव न्हय त्या लोकांक तो गेलो परगोटूंक. ताणें जिवीत बदल्लें आनीक जायत्यांक सोडवण मेव थारोवन मेव. मागीर दुसरें आमी पळयता ही सिबाची राणी, दोकिनीची राणी सोलोमोनाची जाणवाय आयकून पयस जावन आयली आनी ती जाणवाय आयकून ती खुशाल जाली. पूण जॉनासा परस आनीक सोलोमा परस व्हडल्यांतलो व्हडलो कोण? स्वाम जेजू क्रिस्त, तो देवाचो पूत. आनी ते खातीर ह्या जेजूक देवाच्या पुताक ताणें ना मानून घेतलो देखून जेजू एके भाशेन शेण कोत्ता. मोगाळ बाबडीनो, तुका म्हाका जेजूची खबर मेवल्या. देवाच्या मोगाची आमकां खबर जेजू वरवीं फावो जाल्या. म्हणटच म्हाका तुकाय क्रिस्ताक एकवटून रावपाक, तो सोपून हो जेजूचो संदेश मानून घेवपाक, काळजांतान तो ओळखो मानून घेवपाक तुकाय आनी म्हाकाय उलो. तुजेर म्हजेर नदर मारून जेजू कितें म्हणटलो काय तें आमी नियाळची गरज आसा. म्हळ्यार तुज्या म्हज्या जिविताक म्हाका तुका जायत्यो संदी मेवल्यात. जें दुसऱ्यांक मेवंक ना तें तुका म्हाका मेवलां. त्या खातीर जेजूचो तुकाय म्हाकाय घुडे उलो. तुज्या म्हज्या जिवितान हो संदेश मेवला, देवाचें उतर मेवलां, म्हाका संस्कार मेवल्यात, दुसरें जायतें बरेंपण मेवलां. तातूंतल्यान आमचें जिवीत बदलूंक जेजू म्हजो सोमी म्हूण ओळखून घेवं असलें मोन आमकां मागुया. आनीक जिविताची बदलणी करून कुरपेच्या जिविताची वाट धरूंक तुकाय आनी म्हाकाय आदार मागुया. Between Vedar Gain Korea, C16, page number 35. Pormesvora, Vordana, Somestani, Betunci, Pormesvora, Vordana, Somestani, Betunci, Dupazo, so por mor, Domdomit sorta sorga, Tespori amci dana, Ishvara tuje mukar. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपुरविदा देवबापाक मानतात असलें जावून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रितीच्या बापा, तुज्या मुखार आमी भोक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गींच्या आनंदाक पावय.
हे आमी मागता तुज्या पुरबाईच्या पुता जेजूचे नावीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पुर्विदार आनी सासनांचे देवा सोर खाड्या सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलें. पातकांतलें आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेची उदोरी तांणी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुस्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश मरण सोंसलें आनी मदनाची जैत व्हरोन पुनर्जीवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान सोमेस भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी म्हणटा. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरत दिलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Wavartaso good purgotoya. Jezu melo, Jezu żywon zala, Jezu nowian jetolo, Jezu nowian jetolo. बापा जेजूच्या मदनाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो सोंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खी प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आख्या मनशा कोडाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन झुजे, बागीवोन दोरमदूत फिलीप आनी तियाग आनी सोर खाडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर बागीवोन झुजे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोद पुर्विदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनाक. आमेन.
जोनासा परस हांगा व्हडलो एकलो हांगा आसा तो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे वरवीं देवाचो मोगाचो संदेश आमी ओळखून घेवंक आनी जेजू वाडसो तें जिवीत ओळखून घेवंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच आसनाच्या आसना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटांचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सुमी तुजो आनी म्हजो सोडवंडार ताका असले मनान आमी शेवतान ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गायन करुया D26 पेज नंबर 61. Moje tai tuka Uloi bogore kuton Maka fawoshenko Sorgi tuje shivason Turai tuka sorgon Torko yailai tu devo Kirkon patya paso जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना ह्या वेळार हे मागणें करुया जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका
निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या उमोडीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक सुपून नायन ताच्या देव सैबांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटा गायन करुया. F21 पेज नंबर 95. आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवर दोनिया.